मिसाची इंतसावा फामिलीक बरी भलायकी मागता झेवियर डायस बाती टावन बऱ्या फुडारा पासून मागता मिनिनो तेलिस पोर्वोरी टावन लेझली आनी सिएना दोरादो लग्ना दिसा देवाचे बेसांव मागता सोकोरिना सिक्वेरा पिर्ना टावन दिनवासनेचे मीस भेटयता डेनिस आनी सिबल पिरीज मांदूर टावन फामिलीक बरी भलायकी मागता लॉरेन्स रोल्दांव गोन्साल्वीस आगासाई टावन फामिलीक बरी भलायकी मागता दिविना आनी रोनाल्ड गोन्साल्वीस आगासाई टावन जेलिसिया गोन्साल्वीस जल्मा दिसा बरी भलायकी मागता सिरिलो गोन्साल्वीस आगासाई टावन दिनवासनेचे मीस आनी बरी भलायकी मागता फ्रिडा आनी शालोनी वाज आगासाई टावन सगळीं आमी उबी रावया. Sonkosani sotatuka Uskiako di sotatuka Kushal pona sotatuka Sogle flore sotatuka Disa falcoru detana Carsante utka sotka Aici disa ce sorpuso Tuca donia de betoida Soko stani sotatuka Uschia contit sotatuka Kushal pona sotatuka Sogle kore sotatuka Borita sta quieta Voce pito sus casota Au conto lati de goce Dolia cerut spatio rauce Son costani sotatuca Uschia contit sotatuca Kushal bona sotatuka Sople kore sotatuka बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. येवकार तुमकां सगल्यांक आयज नोवेनाचो दुसरो दीस आयचो विशय मानिवंत आग्नेल ओत्मीक आकारणे वरवीं जानवायेची ड्युटी आपणायता. ओत्मीक आकारणे वरवीं पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेक कान दिवन देवाचें उतर नियाळूं आनी मागणें करून आनी क्रिस्ती जिवीत जिवंक मार्गदर्शन मेळूंक गरज. जे परी मानिवंत आग्नेलान क्रिस्ती जिविताक गोवाय तशेंच आमी आमच्या जिवितांत वावरूंक देवाची कृपा ह्या मिसा बलिदानांतल्यान मागुया. आनीक हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. दूख धरून सगळीं म्हणुया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो ज्ञाव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध
हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोव व्हड अपराध. भाग्योन सदां सांगपार मारये, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भगिनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. आनीक सोर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. देवाच्या सगळ्या बरेपणा बसत ताची मोहिमा आमी तुस्त आमी गावया म्हणून. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टाक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सर पदवीदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाचता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता, सोम्या देवा देवाचे शेली, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा आमच्या कोणवाळ्या बापा, आमचे वेली सगळीं विघ्नां पयस कर. अशें आत्म्याक आनी कुडीक कसलीच आडकोड नासतना खुशाल मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां करपा दी. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो करो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. जाणवायेच्या पुस्तका वेले वाचप. जाणवाय पोरजोळीत तिचो पोरजोळ उणो जायना. तिचो मोग करतात ती तिका रोकडीच सोदून काडटात आनी सगल्यांक ती मेळटा. आपणाक आशेतोल्याक आपणाची ओळख दिवंक ती आपुणूच फुडें सरता. भोव सकाळीं तावन तिका सोदतल्यांक कसलीच आडकोड सांपडची ना. ती तुज्या दाराशी बसलोली तुका मेळटली. तिचेर चीत दवरूंक संपूर्ण जाणवाय. तिचे पासत जागरण करून रावतात तो रोकडोच हुस्क्या मेकळो जातलो. आपणाक मानवता तसल्यांक सोदूंक ती आपुणूच सगळ्याक भोंवता आनी ताचे वाटेरूच मोयपासान तांकां दिश्टी पडटा आनी तांच्या सगळ्या चिंतनांनी ती तांकां भेटटा. देवाचें उतोरे. आमचो जबाब. देवा म्हज्या देवा म्हजो आत्मो तुका तानेला. देवा म्हज्या देवा म्हजो आत्मो तुका तानेला. सुकी भूंय उदकाक रावता तेच परी म्हजो आत्मो तानेला तुका देवा. म्हजी कूड तुका ओतरेकता पवित्र जाग्यार तुज्या. मोगाच्या देवा म्हज्या दी म्हाका तुजें दर्शन, काळीज म्हजें आशेता. जबाब. देवा म्हज्या देवा म्हजो आत्मो तुका तानेला. तुजी पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक बगूंक. तुजो मोग जिवा परस हांव लेखता म्हज्या देवा. म्हजे ओंठ तुजी तोखणाय करतले निरंतरी. दिसान दीस तुका दिनवासता हात जोडटा तुज्या नांवाक. जबाब. देवा म्हज्या देवा म्हजो आत्मो तुका तानेला.
पोटभर जेवलोले पोरी म्हजो आत्मो दादोशी म्हजे ओंठ मुरगोडटले तुजें किर्तन गायतले आड पडलो जाल्यार बाजेर तूं उगडास करीत आसा सगली रात म्हजे काळीज तुजेरूच दोल्लां दिसता जबाब देवा म्हज्या देवा म्हजो आत्मो तुका तानेला तूं जालोय सर्वेस्परा म्हजो एकलोच आस्कारी तुज्या पांकट्याचे सावलेंत कुशालकायेन मुरगोडटा हो पळय म्हजो आत्मो तुकाच तो चिटकून रावता उजवो हात तुजो उबार तूच म्हाका दोयेन सांबाळ जबाब देवा म्हज्या देवा म्हजो आत्मो तुका तानेला बागयोद पावलून तेलोसिकारान बरयलेले पयले चिटीवेले वाजप भावा भयणीनो बरवासो नासलोल्या हेरां मनशां परी तुमी कोणती बरीच जावंक जाव मरणाची न्हीद न्हिदल्यात तांचे विशीं सोत तें तुमी जाणो जालेली म्हाका जाय जेजू मेलो आनी पुनो जिवन जालो म्हूण आमी तर सोत मानता त्याच परी जेजूचेर भावार्थ धरून मेल्यान तांकां देव तांचे बरोबर परतून हाडटलो सोम्याचे शिंगोवणेंतले आमी तुमकां सांगचें आसा तें हें सोमी येता तेन्ना आमी जिवी उरतल्या ती मेल्यान तांचे आदीं वेचिनात तर हुकूम परगोडटेल्या महा देवदूताचो ताळो घासतलो आनी देवाचो खोर्नो वाजतलो तेन्ना सोमी आपूण काशा स्वर्गावेलो देंवतलो आनी क्रिस्ताचेर भावार्थ धरून मेल्यान ती पयलीं पुनर्जीवन जातली त्या उपरांत आमकां त्या पोरी जिवी उरतल्यांक क्रिस्ताक अंत्रोलार मेलचे खातीर ताजे बरोबर कुपाचेर उखलून व्हरतले म्हणटोच आमी सदांकाल सोम्या बरोबर आसतल्या देखून ही उतरां मनान धरून एकामेकाक बुजवून दियात देवाचें उतोरें सगलीं उबी रावया Sorvespora tu soy soy Sorvespora tu soy soy Gesù Papa Jehu Lordu Kacciamo cacci coborsa Gesù caro cantu sguardo Amka Papa Shipa Hoke Sorvespora soy soy Sorvespora soy soy Sorvespor तुमचे सोवे आसो Mateo pormone Gesù Cristace शुभ वर्तमान जेजून आपल्या शिसांक ही वोफार सांगली आपल्यो दिवल्यो घेवन न्हवऱ्याक येवकार दिवंक भायर सरलोल्या 10 आंकवारी भाशेन सर्गींचें राज तांतल्यो 5 पिसाट आनी 5 शाण्यो आसल्यो 5 पिसाट आंकारिनी
दिवल्यो घेतल्यो खऱ्यो पूण आपणा बरोबर तेल घेतलें ना. शाण्यांनी दिवल्या बरोबर आपल्या आयदनांनी तेलूय व्हेलें. न्हवऱ्याक उशीर जालो आनी त्यो सगळ्यो जेमूंक लागल्यो आनी न्हिदल्यो. पूण मध्यानीर बोबाळ आयकूंक आयलो. पळयात, न्हवरो पावत येता, ताका स्वागत दिवंक भायर सरात. तेन्ना त्यो सगळ्यो आंकवारी उठल्यो आनी आपआपल्यो दिवल्यो तयार करूंक लागल्यो. पिसाटांनी शाण्यांक म्हळें, तुमचें इल्लें तेल आमकां दियात, आमच्यो दिवल्यो पालवतात. पूण शाण्यांनी अशी जाप दिली, एका वेळार तुमकां आनी आमकां पावोशें तेल ना जायत. विकतोल्यांगेर वचून तुमचें तेल घेतल्यार बरें. त्यो तेल विकतें घेवन येतात म्हणसर न्हवरो पावलो. तयार आसलेल्यो त्यो ताचे बरोबर लग्नाच्या वस्त्यांत भितर गेल्यो आनी दार बंद जालें. उरलेल्यो आंकवारी उपरांत पावल्यो आनी म्हणूंक लागल्यो, सायबा सायबा आमकां दार उगड. पूण ताणें जाप दिली, हांव तुमकां खरेपणी सांगतां, हांव तुमकां वळखना. म्हणटोच जागृत रावात, कित्याक दीस न्हय म्हूण घडी तुमी नकलोत. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या इश्टानो, हांव सायबा पलतडी वेता हो देखणी नाच जायते फावटी आमी पळयला. कांय अस्तऱ्यो आपल्या हातांत दिवल्यो घेवन हो नाच नाचतात. आनी ह्या कांताराची पयलीं उतरां अशीं, चलता चलता जाली म्हाका राती, लोकोन जोकोन पालोवन गेली म्हजी दिवली. दिवली जोळटी दवरूंक खूब गरज. आनी कांयचो विशय आमकां जाणवायेची दिवती आपणावन ती जोळटी दवरूंक आमकां आपयता. जाणवाय जिवितांत कित्याक गरजेची आनी कसली जाणवाय आपणावंक आयचो विशय आमकां उलो करता काय. बरें आनीक वायट हाचे मदें अंतर करून बरें कितें तें विंचून काडूंक आनीक वायट आमच्या जिवितांतलें पयस करूंक जाणवायेची खूब गरज. जायते फावटी दोन वस्तू आमच्या मुखार आसतात, खंयची विंचून काडची समजना. ह्या वेळार जाणवायेन बरी ती वस्त विंचून काडूंक खूब गरज. तरी जाणवाय आमकां खंय तान मेवता, कशी ही जाणवाय आमच्यान आपणावंक जाता. ही जाणवाय आमचे बरे ओत्मीक आकारणे वरवीं आमच्यांनी आपणावंक जाता. आनी मान्यवंत आग्नेलाच्या जिवितांत आमी नदर मारली जाल्यार ल्हानपणीच्यान ही जाणवाय ओत्मीक आकारणे वरवीं ताणें आपणायली. एक दिवली जोळटी दवरतली जाल्यार पयली गरज तातूंत बरें तेल आसूं. आनी दिवलेंत ल्हान आसतना तेल मान्यवंत आग्नेलाच्या जिवितांत ताच्या आवय बापायन घातलें. आपल्या बऱ्या जिविताच्या देखी वरवीं मान्यवंत आग्नेलान आपल्या आवय बापायक पळयलीं, तांचें जिवीत पळयलें, तांच्यो करण्यो पळयल्यो, बऱ्यो वस्तू तांणी केल्यो, ह्यो ताणें आपल्या जिवितांत आपणायल्यो. ताच्या ओत्मीक जिविताची आकारणी पयलीं ताच्या आवय बापायन केली. अशें म्हणटात, ताच्या बापायन ताका शिस्त शिकयली जाल्यार ताच्या आवयन ताका बऱ्यो धार्मीक वस्तू शिकयल्यो. आमची भुरगीं मोगाच्या इश्टानो आमकां पळयतात आनी आमी कितें करतात तीं आपोवन करतात. आमच्या जिवितांत तीं शिकतात. तर आमच्या भुरग्यांची ओत्मीक आकारणी पयलीं आमी करता. जाणवाय ती आपणायतली जाल्यार
तांच्या ओतमीक आकारण्याची खूब गरज आनी ओतमीक आकारणी ल्हानपणीतावन आमी तांकां दिता. बरें कितें वायट कितें तें समजून घेवंक अंतर करून बरें तें विंचून काडूंक भुरग्यांक पयलीं आमी शिकयता. त्या उपरांत मोगाच्या इश्टानो पणटीक आमी पळयल्यार एक पावटी तेल घातल्यार पुरोना. तें तेल रिगून वेता आनी परत तेल हे पणटेंत भरचें पडटा. जाल्यार दुसरे पावटी हे पणटेंत तेल कोण भरतलो? ल्हान आसतना आमच्या आवय बापायन, आमच्या पोदोन मोदोनीन, आमच्या वडिलांनी ही जबाबदारी घेतली. आमच्या बावतिजमा दिसा आमच्या नांवान वात आपल्या हातान तांणी घेतली आनी आमची ओतमीक आकारणी बरे भाशेन करतली म्हूण तांणी भासावणी दिली. ही भासावणी तांणी पाळली. पूण एक पावटी मनीस व्हड जाला म्हणटोच कुमन्यावाच्या दिसाक भोव करून आमचे थिरावणेच्या संस्कारा दिसा तीच वात हांव म्हज्या हातीन घेता आनी म्हज्या हातीन घेवन हांव म्हज्या भावार्थाची स्वता उचारता. आय टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी. हांव जबाबदारी घेता आयज थावन म्हजी ओतमीक आकारणी हांव खूद करतलो म्हणून. म्हजें थारोन म्हजें साल्वसांव हांव खूद करतलो, दुसऱ्यांचेर पातयेवन न्हय. आनी कांयच आयच्या शुभ वर्तमानांत असलेंच कितें आमकां दिसून येता. 10 आंकवाऱ्यो, 10 जाण, 5 जाण शाण्यो आमी तांकां म्हणटा आनी 5 पिश्यो आमी तांकां म्हणटा. 5 पिश्यो कित्याक? सगळी तयारी तांणी केली. भायली तयारी सगळीच बरे भाशेन केली, पूण म्हत्वाची तयारी आसली ती तांणी चुकयली. एक पणटी जोळटी दवरतली जाल्यार तातूंत तेलाची गरज. गोडे तांणी चिंतलें आसतलें वेळार न्हवरो पावतलो आनीक तेलाची गरज पडची ना, वो पावना जाल्यार दुसरीं आसतलीं तांचे लागीं आमी मागून घेवया आनी ती आमकां दितली. पूण ना, तांणी चिंतलें तशें घडोंक ना. वो न्हवरो लेट पावलो आनी त्या पासत ती उठली तेन्ना तांचे लागीं तेल आसूंक ना. तर तांणी कितें केलें? दुसऱ्यो आंकवारी आसल्यो तांचे लागीं मागलें आनी त्यो आंकवारींनी तांकां म्हणलें आमी तुमकां तेल दिवंक राजी नात. जायती पावटी आमी वोपार वाचता तेन्ना अशें दिसता जेजू कितें शिकयता. सदांच तो तर शिकयतालो दुसऱ्यांच्या आदाराक आमी पावूंक जाय, दुसऱ्यांक दयाळपणी आदार आमी दिवंक जाय. आयज ह्यो 5 आंकवाऱ्यो तांकां आदार जाय आसलो जाल्यार दुसऱ्यो शाण्यो आसल्यो तांणी तांकां आदार कित्याक दिवंक ना? जेजून कितें वायट शिकयलें काय? ना म्हाका इश्टानो. आयचे वपारीचो मुखेल हेतू दयाळ करणे विशीं शिकोवंक न्हय, पूण मुखेल हेतू आसा तुजी तयारी तुवें खूद करूंक जाय, दुसऱ्यांचेर पातयेवन न्हय. जेन्ना एक पणटी जोळटा, वारें मारता, पयलीं ल्हान आसतना घडये दुसरीं तुका आदार दितात, हात दवरतात, वारें मारतात तेन्ना ती सांबाळूंक पालो न जावं. पूण एक पावटी तूं व्हडलो जालो, दुसऱ्याच्या आदाराचेरच पातयेवन तुज्यान रावूंक जायना. तुवें तुजो हात धरून तुजी पणटी जोळटी दवरूंक जाय. तुवें तुजे पणटेंत खूद तें तेल भरूंक जाय. आनी जशें मानेवंत आग्नेलाच्या जिवितांत पयलीं ल्हान आसतना ताच्या आवय बापायनी हें तेल भरलें, जाल्यार खूद मानेवंत आग्नेलान आपल्या जिवितांत ओतमीक आकारणी केली. कशे भाशेन? पयले सुवातेर मागण्या वरवीं वरांच्या वरां पवित्र साक्रामेंताच्या मुखार तो सारतालो. आंकवार मारेक मागणें करून आपली आकारणी ताणें केली. खूद आपल्या जिविताचेर जायतेच जिविताचे त्याग ताणें केले. संवसारी वस्तू ताणें पयस केल्यो आनी ओतमीक वस्तूंक आपणावून आपल्या जिविताची ओतमीक आकारणी ताणें केली. आनी हे भाशेन ताणें जाणवायेची दिवती आपल्या जिवितांत आपणायली आनी सदांच जोळटी दवरली. म्हाका इश्टानो, त्यो आंकवाऱ्यो परत आयल्यो तेन्ना एकूच आवाज तांकां आयकोंक आयलो. दार तर बंद आसलेलें. दार तांणी वाजयलें तेन्ना तांकां भितर आसल्या त्या न्हवऱ्यान म्हणलें, हांव तुमकां वळखोच ना. कोणेच आमकां म्हणलेलें आमकां बरें दिसना. हांव तुका वळखोच ना. सदांच बरोबर भोंवतलो, सदांच म्हज्या सांगाता आसतलो मनीस म्हाका तर म्हणटा हांव तुका वळखोच ना म्हणून.
जाल्यार आमकां जायतेंच वायट दिसता. आनी सर्गीच्या दारवट्यात जेन्ना जेजूक आमी भेट्टा तेन्ना आमच्या कानार ह्यो वडी सारलेल्यो आमकां केन्नाच नाका. जेजून म्हणलेलें म्हाका हांव तुका वळखोच ना. वलतें जाल्यार जेजून म्हणूंक म्हाका जाय विस्वासी चाकरा ये भितर तुज्या दोनयाच्या राज्यांत तुजें पावल मार. ही मोवाड उतरां आयकूंक आमचे कान आशेतात. पूण कान आशेतात जाल्यार त्यो बऱ्यो कोरण्यो करूंक खूब गरज. त्या पासत ही बरीं उतरां आयकूंक जाणवाय आपणावन ओतमीक आकारणी आमच्या जिविताची करूंक खूब गरज. तर मान्यवंत आग्नेल आमकां एक नमुनो. बरी ओतमीक आकारणी करून जाणवाय आमच्या जिवितांत आपणावन बरें आनीक वायट हाचे मदें अंतर करून बरें तें विचून काडून वायट तें आमच्या जिवितांतलें पयस दवरूंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमकां कृपा आनीक बोवाळ मागुया. सगळीं उबी रावया. आनीक आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया म्हणून. सोत मानता देवा सोर पदवीदार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो. आंकवार मारयेतान जल्मलो. पोंस पिलाता काल ताणें कश्ट सोंसले. ताका कुर्सार सोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गाक चडलो. सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकठार पातकांचें भक्षणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत. आमेन. थोडी आमची मागणी स्वर्गीच्या बापाक आमी उबारुया. इगोज मातेच्या वडिलांक पाप साहेबाक बिस्पांक आनी धार्मिकांक जाणवाय आनी आकांनी फावो केल्ल्या पासत आमी तुका दिनवासता बापा. आमचे पवित्र सोबेचे उत्मिकतायेचें मार्गदर्शन सगल्या वांगड्यांक दिवंक पावूं आनी आमच्या पावलांक उजवाड जावं म्हूण देवा लागीं मागुया. दोयाळ बापा तुझ्या पुण्याची मागणी दोयाळ बापा ही मागणी बापा सरकारी कारभारांनी जणवायेन नितीन आनी मोयपासान निर्णय घेवंक आनी समाजांत शांती आनी उदरगत करूंक वावुल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा तुझ्या पुण्याची मागणी दोयाळ बापा ही मागणी मानेवोन आग्नेलाचें जिवीत आमचे फामिलीक देख जावन आनी आमी देवाचे जाणवायेक उक्ती रावूंक आनी ओत्मीक आकाणे वरवीं आमची वाड जावंक बापा लागीं मागुया. दोयाळ बापा तुझ्या पुण्याची मागणी दोयाळ बापा ही मागणी दयाल बापा गोरजेवंतां दुर्बळां आनी भायरालोले सोवे दयाळेन उदार जातोल्यांचेर तुजो खेरीत आशिर्वाद घाल आनी बरे भलायकेन तांकां दवर म्हूण
बापा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, दोयार बापा, ही मागणी आय. पवित्र सोबेन मानेवोन आग्नेलाक सांत म्हूण वेगीच पोरगोटूंक आनी तो देवा मुखार आमचो मोदोस्ती जावन आमकां आत्मीक जाणवाय मेळूंक आनी ताच्या भक्तिकारणाचो प्रोसेस फुडें वचूंक बापा लागीं मागुया. दोयार बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, दोयार बापा, ही मागणी आय. थोडो वेळ ओगी रावन आमची खासगी मागणी बापाक आमी उबारुया. वो कडून जी पिडेंत आसात दुयेंत आसात तांचे पासत मागुया. जे गरोब्यांनी भुरग्याच्या देण्याक आसात आशेतात तांचे पासत मागुया. आयज आमची हिंदू भाव भयणां दिवाळी आपली परब समोरमतात तांच्याय पासत मागुया. ही मागणी आमी करता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. उंड्या आनी सोऱ्या बापानी रोंदोरी आमकां दिता जेसू बोरी, आमकां दिता जेसू बोरी. बापा आमची कीन गोडदाना, जेजूचे मासरो गोत जावनी, सगळ्याक आमकां भुरग्यांक तुज्या, जेजूक सदांच चिंतून रावनी. बापा आमची कीर गोडदाना, जेजूचे मासरो गोत जावनी, सगळ्याक आमकां भुरग्यांक तुज्या, जेजूक सदांच चिंतून रावनी. म्हज्या भावडीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी भयणीक आमच्या आनी आपली पवित्र सुबेच्या आदाबात सोबेस्पोळ मानून दी. मोगाळ बापा, ह्या बलिदानान तुज्या पुताच्या कश्टा मरणाचो समारोप आमी चलयता. ही आमची भेटवणी प्रसन्न जावन मानून घे आनी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत जेजूच्या कश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक आळपाक सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाचे देवा, सोर काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवारी मारयेतावन जल्म घेतलो. खुर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मोरणांतली आमकां सोडयली आनी मोरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोर दोडबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता.
sobespor tu, Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभव उसर्गी तुका सोयसून सोबेस्पोराचे नावी येता ताकासून उसर्गी तुका सोयसून. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें भक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco good porgotoya. Sumia Jesu तुझे मरणावी समोरका, तुझे पुनर्जीवन पोडावी गोरगोटा, तुझ्या येल्या आमी ओतरेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोडजोडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारी देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती भाग्योन झुजे, भाग्योन धर्मदुतां आनी सर्व काडी तुका मनवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. या जेजू वरवीं, या जेजू सांगाता, या जेजू दाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणा, सोरपदवेदार बापा, सोरबंदर आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोरबंदराची आज्ञा मनान धरून ताणेच शिकयलेल्या प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्लें पडूं दिवं नाका
वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशानोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाची आसा. सौम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन पुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जी येताय आनी राजवट चलयताय शासनाच्या शासनाक. सौम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दियाची. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली आमी सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Jesu moja hirgod mozo oto Munshak zalyar tachi viduzitni Tori tuje karismo vartole Maka tosut sorul bozunaka Tori tuje karismo vartole Maka tosut sorul bozunaka Tanduk latya moja okyam Jesu Moje kantun sorga velya umbya Ye Jesu ye tukashun rauta Tuje shivai kosmos maka jiuna Ye Jesu ye tukashun rauta Tuje shivai kosmos maka jiuna Goribacie tuwej birar घेतले Tupolangie Jesu भितर सोलो तुझे सुगून तुझी योगीत क्रेस्ताय येवले Jesu गोरीब काळजान मोज्या तुझे सुगून तुझी योगीत क्रेस्ताय येवले Jesu गोरीब काळजान मोज्या Tuzo aknał ekis gorkiel Jesu God futlolio kuri salio nirmol Makache God maka futla saiba Maka atnay nirmol korundo
येसू आमचे मुखार कुरी सुकलून गेलो मोजो कुरीस उगलून पडदी सायबा तुझे फाटल्या चलून ती दोनया मोजो कुरीस उगलून पडदी सायबा तुझे फाटल्या चलून ती दोनया जेजू आमच्या काळजांत आयिल्लो आसा एक घडीभर आमचे दोळे बंद करुया काळजांत आयिल्ल्या जेजूक दिन वाचुया उलोवया किरीत भाशेन क्रिस्ती जिवीत जिवंक जाणवाय मागुया प्रार्थुया कोणवाल्या बापा जेजूच्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जाला तें सुर्गीचें बोड खऱ्या मनान केल्ले चाकरेन आमचे भितर तोगच्याक तुजो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी बसूया आनीक एक फावट इश्टानो तुमकां सगल्यांक मागीर मोगाचो येवकार ह्या पिलारच्या दोंगरार तुमकां पळोवन आमी खुशाल आनी ह्या पवित्र जाग्यार तुमी आसतना इश्टानो देवान तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या वावर धोंद्याचेर पाद्र आग्नेलाच्या मजतीन भरपूर आशिर्वाद घालचो म्हणून आमची कालती मागणी कांय कळोवण्यो किरीत इंतेसांवा पासत मिसां तुमच्यान ऑफिसांत दिवंक येता पिडेस्तांचेर मागणे 2 दिसां उपरांत इगोर्जेन जातले कुंभसारांनी कावन्सिलिंगाक आमचे पाद्री सदांचेच भाशेन बसलेले आसात आमच्या ऑफिसा भायल्यान आमची क्लार्क बसलेली आसात तुवें वावराड्याचो इश्ट आनीक फादर आग्नेलो स्कॉल हाचे सबस्क्रिप्शन नवे सबस्क्रिप्शन तुमी करूंक जाता वो रिन्यू तुमी करूंक जाता ह्या वावराड्याचो इश्टाचेर आनी फादर आग्नेलो कॉलाचेर इश्टनो कितें भाशेन मानिवंत आग्नेलाच्यो मजतीन मेवलेले उपकार आमी शापून हाडटात कातोलीक खबर आख्या संवसारांत जे घडटा ताची माहिती आमी दितात आमच्या पिलार संस्थेचो मिशन आनी वावर आमी ताचेर परगट करता म्हणटच नवी सबस्क्रायब तुमी जावन तुमचो आदार आमकां दितली म्हणून आदींच फुडें तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा तुमकां कोणाकूय पेंडलाचो खर्च दिवंक खुशी आसा जाल्यार आमच्या ऑफिसांत तुमी दिवची इश्टनो कालच्या दिसाक आमी मानिवंत आग्नेलाची एक CD पाद्र आग्नेल आमचे इश्टा ही रिलीज केल्ली आसा आनी ती आमच्या बँडस्टँडांत आनी पुस्तक शाळांत मेळटा आमच्या पिलाचे संस्थेक पाद्री जावंक कोणाकूय स्पॉन्सर करूंक सोदता जाल्यार बसीस डेस्क ह्या ऑफिसांत वचून मेवची तुमचो आमकां आदार गरजेचो कालच्या दिसाक इश्टनो 2024 वर्साची नवी कोंकणी बायबल डायरी हाची उक्तावणी जाल्ली आसा आमी मागता तुमचे थंय दर एका कुटुंबान एक तरी ही बायबल डायरी व्हरची व्हरून ती वाचची आनी पवित्र पुस्तकाच्या जाणवायेन क्रिस्ती जिवीत जिवंक ही वाट जावन आसा आमकां म्हणटच तुमी
ही बायबल डायरी व्हरून आमकां आदार दितली म्हणून आमी आशेवन रावता. आमचे सुभामजीन आश्रमांत पिलाचे पाद्री आमचे व्हडले सेमिनारींत सुमनाक 3 दीस मेडिटेशन नियाळ फकत अर्दे और सुरू करची आसात. हे मेडिटेशन आनी नियाळ सोमाराक 13 तारखेर फाल्यां, तशेंच ब्रेस्ताराक 16 तारखेर आनी शुक्राराक 17 तारखेर सकाळीं 10:30 ते 11 पर्यान, तशेंच सांजचे 5 ते 5:30 पर्यान आसतले. हाचो तुमी फायदो काडचो म्हूण आमची मागणी. मोगाचे इश्टनो, ह्या पिलाच्या दोंगरार येवन जायत्या जाणांनी पाद्र अग्नेलाच्या मुजतीन देवाचो आशिर्वाद अणभवलेलो आसा, देवाची पिकोवणी घेतलेली आसा. आनी ह्याच कारणाक लागून आयज कितलो लोक ह्या दोंगरार येता. हांव जाल्यार जायते फावटी म्हणटा, पाद्र अग्नेल भलायकीन ओसोक्त आसलेलो. ही वॉज नॉट अ हेल्थी पर्सन, ही वॉज अ सीक पर्सन. पूण आयज कितल्या ओजाराचे ओजार लोक ह्या ताच्या तुमलाशी येता. कित्याक? जिरूल भलायकी आसूंक ना ताचे ताई, पूण ताचे ताई जिजू आसलेलो. ह्या जिजू वरवीं आयज कितल्या जाणांक तो पिकोवणी फावो करता देवाचे मुजतीन. आयज रिता कोस्ता पारोडातान अशें सांगूंक लायता, म्हज्या पुताक आनी सुनेक 6 वर्सां पर्यान भुरगें नासलें. हे वेळार हांवें मानिवंत आग्नेला लागीं भावार्थान मागलें, म्हज्या पुताक आनी सुनेक भुरग्याचे देणें फावो कर म्हूण. मानिवंत आग्नेलान म्हजें मागणें आयकलें. म्हजी सून 6 वर्सांनी गोरवेस जाली. आमी खुशाल. पूण 8 म्हयन्याची आसतना गोरबान बेबीचो मुवमेंट जायना जालो. तेन्ना परत हांवें मानिवंत आग्नेला लागीं मागलें, बेबीचो मुवमेंट जावंक. ओचऱ्यांनी बेबीचो मुवमेंट सुरू जालो आनी नॉर्मल डिलिव्हरी जाली. हांव काळजांतान देवाक दिन वाचता आनी मानिवंत आग्नेलाक सांतोचो मान मेळो म्हूण मागता. मोगाचे इश्टनो, देवा लागीं जायना तसलें कांयच ना. गरजेचें तें आमचो भावार्थ. आनी जितलो आमचो भावार्थ जेजू म्हणटा ते भाशेन आमच्या भावार्था प्रमाणे आमकां थारोवन मेळटलें. आयज आमी आमचीं इंतेसांवां, आमचेय आवंडे, आमचेय प्रश्न, आमचीं दुयेंसां घेवन आयिल्लीं आसतना आमचो भावार्थ जागोवया. कित्याक भावार्थान केलेले मागणे देव जेरूल आयकता. तुका पेकोवणी जाय, तुका बरेपण जाय, तुका आशिर्वाद जाय, तुका कृपा जाय, तुजो भावार्थ जागोय. आनी ह्याच भावार्थान इश्टनो आमची सगली मागणी आमी पाद्र अग्नेलाच्या मुजतीन देवाच्या हातान घालुया. बरोच भर जायत्या जाणांनी तांचे पासत मागूंक लायलेले आसा. तांचोय उगडास करुया. सायबा, आमची काकलूत कर आनी आमकां पाव म्हणून आमी सगलीं दिवीं घालून पाद्र अग्नेलाच्या नोवेनांत भाग घेवया. गोट्टांत आनी दिमेर पडची आमी नोवेनांत भाग घेवया. उपकार मेळूंक मागणी. सोर पदवेदार देवा, आमच्या स्वर्गीच्या बापा, आमचे सोडवणे खातीर तुजी मांडावळ दिनवाशी मनान आमी अडखता. आनी तेच खातीर तुज्या विचून काडलेल्या सेवका उदेशी ओरचोऱ्या लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशी परी चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मानिवंत आग्नेल एक नामणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिन वाचता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानिवंत आग्नेलाच्या भागिवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतान मागता. तशें जाता मानिवंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनोदबरी जिवितांत भागीदार जाला म्हूण दाखोवंक हो उपकार तुजी गरज भावार्थान उबार. एक कुणाकोशी फावो कर म्हूण विनयता. मानिवंत आग्नेलाक भाग्यवंताचो मान मेळूंक मागणी.
उगणीत काकुतीच्या देवा अगणित काकोतीच्या देवा सोड पडपडून सोरपोट पडून तुझ्या पांयां सोशी तुझ्या पांया सोशी आमी मागताव आमी मागता व्हडा विश्वासान व्हडा विश्वासान तुझी खुशी तुजी खोशी आनी आमच्या बरेपणांक आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार उपकारता जाल्यार मानियोंत आग्नेलाक मान्यवंत आग्नेलाक साताचो मान साताचो मान फावो कर फावो कर आमचे पवित्र सुबेचे आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे इगोर्जेचे उगोट पुरगोटणे उदेशी गोड परगटणे उद्देशी मागता मागता आमच्या सुमिया आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताचे नावी जेजू क्रिस्ताचे नावे आमेन आमेन उबी रावया आनी हांव मागता जी आठांच्या मिसाक आयलेली आसा मातशे भायल्यानूच रावची ह्या मिसाचो लोक भायर सोदतोच आठांच्या मिसाच्या लोकांनी भितर सरूंक येता सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उपकार Rosnara sorgar संसाराच्या दुर्दोया बाबा मोगाच्या आशेत लागून तुझी परसा अवतारच मानपाक आग्नेला मोडवाश्या कोरता वरदा बागोय देवा काळजाची दान फाव जाल्यार तुझ्या भुरग्यांक दियास्कारी स्वर्गाच्या मोडवाश्या कोरता वरदा बागोय देवा काळजाची दान फाव जाल्यार तुझ्या भुरग्यांक दियास्कारी स्वर्गाच्या 8 वरांच्या मिसाक आयलेल्या लोकां लागीं मागता मातशे भायल्यानूच रावची ह्या मिसाच्या लोकांक भायर वचुया आनी उपरांत तुमी येवन फुडें बसका घेवची म्हूण आमी मागता